मनशाक बरी भलायकी मेळची म्हूण देवान कायदे केले. मोगळा भाव भयणो, तुमकां खबरूच आसा की आमी स्तोत्राच्या पुस्तकाचें शिकप करतात म्हणून. तर आयज आमकां स्तोत्राच्या दुसऱ्या आविसराचें शिकप करूंक जाय. तर पयले सुवातेर आमी वाचूया धर्मदुतांच्या इतिहासाच्या पुस्तकांतली एक ओळ. धर्मदुतांचो इतिहास 4थो आविसर आनी 24वी ओळ. तांणी हें आयकल्या उपरांत सगळ्यांनी आपणाचो ताळो एकदम देवाक उबारून म्हटलें, सोरेस्परा, सर्ग, पृथ्वी, सोमदीर आनी ताचे भितर आसा तितलें तुवें रचलां. इश्टानू, 1 मिनीट ह्या सुवातेचेर आमी थांबुया आनी हाजेर आमी विचार करुया. आयज कितल्या लोकांक दोनी जेजू ख्रिस्त हो देव जावन आसा हें खबर आसा? आयज जायत्या क्रिस्तांव लोकांक पासून खबर ना की दोनी जेजू ख्रिस्त जावन आसा आमचो रोसणार आनी सोडवणदार म्हणून. ते म्हणटात तो इस्रायलाचो देव. मोगा भावणानो, दोनी इस्रायलाचो देव न्हय, तो आख्ख्या संवसारांत आसलेल्या पुर्जेचो देव जावन आसा. तो ओरोम आनी शेवट जावन आसा. तो तुजो आनी म्हजो रोसणार जावन आसा. ताज्या विणे ह्या संवसारांत कांयच ना. जें कितें रोसलां तें सगळें ताणेनूच रोसलां आनी त्याच पासत आयज आमी ह्या संवसारांत आसात. तर आतां धर्मदुतांच्या 4थ्या आविसराच्या 24 ते 27 ओळींनी आमी पळोवया. 24वी ओळ तर आमी आतांच वाचलेली आसा. तर आतां आमी 25वी ओळ वाचूया. आनी पवित्र आत्म्या वरवीं आमच्या बापा, तुजो सेवक दावीद हाज्या तोंडांतल्यान तूं उलयलो. राष्ट्रां कित्याक चाळवल्यान? पोरसां कित्याक बेश्टीच गुणगुणटा? पृथ्वीचे राजा उफ्रासतात सोरेस्पराचेर आनी ताणें माकलोल्याचेर कोलपतात. खरेंच हेरोद आनी पिलात राष्ट्रां आनी इस्रायलाचे परजे बरोबर एकठांय जावन जेजूचेर तुवें माकलोल्या सेवकाचेर आड ह्या शारांत गुडमूळ केलो. मोगा इश्टानो, मनशाच्या विरुद्ध आनी देवाच्या विरुद्ध ह्या सुवातेवेर जायती घडमूड घडत आसा. संवसारांत झुजां उत्पन्न जातात. हें कित्याक? देवाच्या विरुद्ध आसलेल्या लोकांक ह्या संवसाराची आनी सर्गाची कांयच खबर ना देखून. आयज संवसारांत व्हड घडपड आसा. संवसार देवाच्या विरुद्ध आसा. कोणाकूच देवाचें पडून वचूंक ना. पूण मॅथ्यूवाच्या शुभ वर्तमानाच्या 13व्या आविसरांत जर आमी पळयलें तर आमकां दिसून येता 13वो आविसर 24 ते 39 ओळींनी आमकां बरे भशेन वाचूंक मेळटा. तें आतां आमी पळोवया. जेजून ह्या सुवातेर म्हटलेलें आसा की तो खूद ओंपणारो जावन आसा. तो ह्या संवसारांत बी ओंपीत आसा. तो उपरांत अशेंय म्हणटा, एका दुस्मानान येवन तातूंत नेर ओंपलो. पूण ह्या ओंपणाऱ्या चाकराची येवजण जावन आसली की वचोन तो नेर ओमटावन उडोवचो. पूण ताणें तशें करूंक दिलें ना. म्हणून बरें पीक आनी नेर हांची वाडाय वांगडाच जावंक पावली. पूण उपरांत तो त्या सुवातेचेर तांकां सांगता, जेन्ना नेर आनी गों वाडटले तेन्ना गोवाची कापणी जातली आनी नेर उज्यान लासून काबार जातलो. मोगाळ भावणानो, नेर हेंच दाखयता की जे ह्या संवसारांत लोक आसात देवाची बिरां ते आजुनूय बाळगिनात तेच जावन आसा. मोगाळ भावणानो, खरेंच देव आमचो कितलो काकूतवंत आनी दोळ्या तो पळयात. देवाक नाका कोणाचोच नाश जाल्लो. ताका जाय सगळ्या संवसाराचे पोरजेन तारण जोडलेलें. मोगाळ भावणानो, आतां एक सादें उदाहरण घेवया. आमच्या कार्यावळी प्रमाणे आनीक जायत्यो कार्यावळी आसात. त्यो रेडव्याचेर येतात आनी जेन्ना ह्यो कार्यावळी लोक आयकतात तेन्ना तांकां देवाच्या उतराचें पळोवन वचना, तर
त्या कार्यावळीचेच पडून गेल्ले आसा. आनी ह्यो कार्यावळी देवाचें उतर आयकून घेनात व देवाच्या विरुद्ध ते काम करतात अशें आमच्यांनी म्हणूं येता. पूण देवाचें उतर कोणाच्यान आडोवंक जावचें ना. संवसाराच्या ओरंबाक सावन तें वाडत आयिल्लें आसा आनी आयज तें सगळ्या संवसाराक पावलेलें आसा. मोगाळ बाबळांनो, ह्या संवसाराच्या शेतान गंव आनी नेर बाराबर वाडत आसा, तर गंवाची आनी नेराची कापणी वेगळी जावची न्ही. तर गंव वेगळे जातले आनी जें कितें त्या शेतांत आसतलें तें सगळें लासून दोनी जेजू उडयतलो. मोगाळ बाबळांनो, आमी गंव काय नेर हें आयज पळोवंक जाय. हीच आमची चवकशी आमी करूंक जाय. जर आमच्या काळजाची आमी चवकशी केली ना, तर आनी कोण करतलो? जेन्ना सोदोमा आनी गोमोरा ह्या सुवातेवयली गजाल आमी शिकलेले आसात, त्या सुवातेर देवान कितें केलें? लोकांच्या पातका पसत देवान तीं शारां उज्यान लासून उडयलीं. आयज ह्या संवसारांत अशेच तरेचें पातक वाडत आसा. देवाची भिरांत कोणाकूच ना. जर देवाची भिरांत मनीस धरिना, तर आयज हो संवसारूय एक दीस काबार जातलो. मोगाळ बाबळांनो, खरेंच आयज तूं कितलो भागी आसा पळय. तुज्या जिवितांत आयज बदल आयिल्लो आसा. तरी पूण हो संवसार जायते फावटी तुमच्या काळजांत भितर येता. जेन्ना संवसार काळजांत भितर येता, तेन्नाच आमी देवाच्या विरुद्ध पातक करतात. जेन्ना देवाच्या विरुद्ध आमी पातक करता, तेन्नाच आमचें ओत्मीक जिवीत वाडूंक पावना. आमचें ओत्मीक जिवीत वाडटलें तर आमी सदांच देवाचें उतर वाचूंक जाय, त्या प्रमाणे आमी करूंक जाय. पूण मोगाळ इश्टांनो, हे लोक जेजू क्रिस्ताचें थारण मानून घेनात. संवसाराच्या लोकांक दोनया जेजू क्रिस्ताची वळख म्हणजे फकाणां अशें दिसता. जर आमी दोनया जेजू क्रिस्ताचें मरण परगट केलें, तर आमकां जें जिवीत दोनया जेजू क्रिस्तान दिलें आनी आमच्या जिवितांत जो ताणें बदल घडोवन हाडलो, ताजीच आमी गवायकी दिता. मोगाळ बाबळांनो, खरेंच जेजून जर आयज तुजो आनी म्हजो मोग करूंक नासलो, जाल्यार आयज आमी एकामेका कडेन उलोवंक पावचे नासले. देवाची खबर हांवूय तुमचे कडेन सांगूंक पावचो नासलो. आयज जर ह्या संवसारांत ताणें तुका आनी म्हाका दवरला, तर आपणाचेच येवजणे पासत. आपणाची येवजण बरी जावची, आपणाची येवजण पूर्ण जावची, आपणाचेच येवजणे प्रमाणे सगळें घडोवन येवचें, हीच आयज दोनया जेजू क्रिस्ताची येवजण आसा. खरेंच ताणें आमच्या पासत आपणाचो जीव दिलो. खरेंच आमच्या मेळ्या जिविता पासत ताणें आपणाची कूड त्या काल्वरीच्या खुर्साचेर खेळायली. तुजो आनी म्हजो नाश जावचो न्ही. आमकां सासणाचें जिवीत मेळचें. मोगाळ बाबळांनो, खरें खुर्सार मरूंक ताणें कितें वायट केल्लें? ताजें थंय कितें आसलें वायट? पूण ताणें तुज्या पासत आनी म्हज्या पासत जी आमचीं पातकां लाके सारकीं तांबडी आसलीं, तीं धवी जावच्या पासत ताणें मरण सोंसलें. मोगाळ बाबळांनो, खरेंच दोनी जेजू क्रिस्त मेलो, ताका पुरलो आनी तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जिवंत जालो. पुनर्जिवंत जावन 40 दीस तो ह्या संवसारांत रावलो आनी आपणाच्या सिसांक तो दिश्टी पडलो. परत सिसांक ताणें कामाचेर लायले आनी उपरांत तो स्वर्गार चडलो आनी आपणाच्या विचून काडलेले पोरजेक तो नव्यान व्हरूंक येवचो आसा. आनी त्या जेजू क्रिस्ताची आमी आयज शिकवण ह्या कार्यावळी वरवीं सगल्या संवसाराक दितात. संवसारांत जायते तरेच्यो कार्यावळी आसात, पूण तातूंत आमकां जेजूची शिकवण मेळची ना. तातूंत आमकां जिवीत मेळचें ना. तातूंत आमच्या जिविताचो फुडार आमकां पळोवंक मेळचो ना. तर मोगाळ बाबळांनो, आयज ह्या वेळार आमी स्तोत्रांच्या दुसऱ्या आविसुराचे तिसरे वळीन कितें बरयलां तें पळोवया. तर आतां ती वळ आमी वाचुया. उठात, आमी ताजे बांदपास तोडुया. आमचे वेल्यान ताज्यो दोरयो पयस करुया. आयज हो जो संवसार आसा, तो देवान घालून दिल्ले कायदे पयस करता. मनीस आपणाक जाय तसो चलता. देवाची भिरांत मनशाक ना जाल्ली आसा. मोगाळ बाबळांनो, लग्नाचो कायदो देवान घालून दिल्लो आसा. मनशाक
बरी भलायकी मेळची म्हूण देवान कायदे केले. मनशाच्या बऱ्या पासत देवान जायत्यो येवजण्यो केल्यो. पूण आयज देवाचे सगळे कायदे मनीस तोडीत आसा आनी सगळो संवसारूच पातकान बुडोवन गेल्लो आसा. लोकांक आयज पोजोडपणान जिवंक जाय आनी घोवा बायलेन एकठांय रावची कांयच गरज ना अशें संवसाराक दिसता. आयज जायत्या घरांनी उचांपळ जाल्ली आसा. घोव बायलांच्या मदीं एकवट न्ही. तीं झगडटात. तांची भुरगीं कितें करता हेंच तांकां समजना. मोगा भावंडांनो, देवाची भिरांत जर आमच्या काळजांत आसत तर असलें आमच्या जिवितांत केदींच घडचें ना. देवान 10 आज्ञा आमकां दिल्यो. पूण ह्यो 10 आज्ञा मनशाच्यान पाळूंक जाल्यो ना. त्याच पासत आयज संवसारांत हें पातक वाडत रावलें. 10 आज्ञा खंयच्यो? खरेंच चोरी करची न्हय, फोटींग म्हण करचें न्हय, पोजोडपण करचें न्हय, फोटकेरी गोवाय दिवची न्हय, आशा धरची न्हय, खून करचो न्हय आनी ह्यो बाकीच्यो हेर ज्यो वायट गजाली आसा त्योय करच्यो न्हय. हीच देवाची येवजण जावन आसली. पूण ही येवजण मनशाच्यान पूर्ण करूंक जाली न्ही. त्याच पासत देवाक आपणाच्या एकल्याच आपुरबायेच्या पुताक ह्या संवसारांत धाडचो पडलो. मोगा इश्टांनो, स्तोत्राचो 2रो आविसूर आनी 4थी ओळ आतां आमी वाचुया. स्वर्गार बसोन आसा तो तांकां हांसता, सर्वेस्पर तांच्यो किडण्यो करता. मोगा इश्टांनो, मनीस व्हड बोडायो मारता. ताज्यो खबरो व्हड व्हड जावन आसा. पूण तो तर फकत उदकाचेर आयलोल्या बोमाड्यासारको जावन आसा. तो आपणाच्या ल्हानशा येवजणेन देवाच्या विरुद्ध व्हड येवजण करूंक पळयता. सर पदवेदार देवाच्या मुखार मनीस कोण? ताची येवजण देवाच्या मुखार कित्याक उपकारता? मनीस देवाच्या मुखार एक ल्हान किड्यासारको जावन आसा आनी देव ताच्या व्हड कामां पासत आसता. जो मनीस आपणाचे जाणवायेन देवाच्या कामाक विरोध करता तो मनीस कितलो पिसो आसचो ना? आमी आतां मुखावेले वळीन पळोवया. स्तोत्राचें पुस्तक 2रो आविसूर आनी 5वी ओळ. मागीर रागापुरीत जावन तो तांकां उलयता. ताजो क्रोध पेट्टा आनी ते कांपता. मोगा इश्टांनो, मनशान देवाच्या विरुद्ध केल्ली येवजण आसपासारकी जावन आसा. देव आपणाची येवजण केदींच बदलिना आनी देव कोणाक केदींच भियेना. देवाक ह्या मनशा संबंदी पयलींच खबर आसली, कारण मनीस आनी वो संवसार ताच्या हाताचें काम जावन आसा. मनशान जरी देवाक कितलोय विरोध केलो तरी देवाचें कांय लुकसाण जावचें ना. मनशाची सगळी येवजण देवाक खबरूच आसा. जरी मनशान देवाच्या विरुद्ध व्हड वायट तरेची येवजण केली तरी देवान मनशाचो मोग करचो सोडून दिवंक ना. स्तोत्राचो 2रो आविसूर आनी 6वी ओळ. जायेन म्हज्या पवित्र पर्वतार हांवेनूच म्हज्या राजाक बसयला. दोनी देव आपणाची येवजण पूर्ण करीत आसा. तो हेंच दाखोळ करता की क्रिस्त ह्या पृथ्वीचेर सिंहासनाचेर बसोन आपणाचें राज करीत आसा आनी ह्या गजालीक वेळ लागचो ना. देव ताच्या वेळा प्रमाणे सगळीं कामां करता. कांय लोक अशें म्हणटात की कितलीं वर्सां जालीं दोनी जेजू राज करूंक परत येतलो अशें म्हणटात. आजुनूय तर तो येवंक ना. मोगाळ भावंडांनो, देवाचो वेळ आनी काळ ताणें आयज आमच्या हातांत दिवंक ना. ताच्या वेळा प्रमाणे तो ह्या संवसाराचेर येतलो. आपणें विचून काडल्या तांकां घेवन तो सर्गीच्या राज्यांत वेतलो. स्तोत्राचो 2रो आविसूर आनी 7वी ओळ. सोरेस्पराचो निर्णय हांव पुरगोड करतलों. सोरेस्परान म्हाका सांगलां, तूं म्हजो पूत, हांवेन तुका आयच्या दिसा जल्म दिला. मोगाळ भावंडांनो, जायते जाण देवाच्या उतराक चुकीचो अर्थ लायतात. देवान जेजूक जल्म दिलो म्हणजे मनशाचो जल्म जाता तसो तो न्हय. पवित्र आत्म्या वरवीं
ताचो जल्म जावंक पावलो. आणि आयज मनीस आपणाचे येवजणे प्रमाणे ताच्या जल्माची खबर सांगतात. पूण मोगाळ भावणानो, दोन जेजू क्रिस्ताचो जल्म पवित्र आत्म्या वरवींच जाल्लो आसा अशें आमकां पवित्र पुस्तक बायबल सांगता. आतां 8वे वळीन अशें बरयल्लें आसा, फकत माग आनी हांव तुका राष्ट्रां तुजें दायज करून दितलो. शेकांचे सगळी पृथ्वी तुजे आधीन करतलो. इश्टानो, हें देवाचें उतर जेजू क्रिस्ता संबंदी सांगता की जेजू सगळ्या राष्ट्रांचो अधिकार चलयतलो. कारण राष्ट्रांचेर अधिकार ताकाच आसा, कारण तोच संवसाराचो आनी स्वर्गाचो दोनी जावन आसा. मुखावेले वळीन अशें बरयल्लें आसा, लोखणाच्या बेतकाटेन तूं ताजी पदवी मोडटलो, कुमाराचे मोडके भाशेन ताजी पूड करतलो. मोगा इश्टानो, ही वळ जेजू क्रिस्ताच्या दुसऱ्या येण्या संबंदी दाखलो करता. तो ह्या पृथ्वीचेर नीत करूंक येतलो आनी त्या वेळार सगळीं राष्ट्रां थरथर कापतलीं आनी सगळ्यांची नीत जातली. इश्टानो, तो येतलो तेन्ना ताज्या क्रोधा पासून कोणूच सुटचो ना. जावं भावार्थी व जावं ओन भावार्थी, सगळ्यांक आपणाच्या कामा प्रमाणे त्या दिसा हिशोब दिवचो पडटलो आनी जण एकल्याक ताच्या कामाचें इनाम फावो जातलें. तर मुखार कितें बरयलें तें आतां आमी पळोवया. स्तोत्राचें पुस्तक 2 आवेसोर आनी निमाणे 4 वळींनी आतां आमी पळोवया. राजानो, समजून घेयात. संवसाराच्या राजकारभारानो चोत्रायेन चलात. सोरेस्पराची सेवा करात. ताजी भिरांत दवरात आनी तोरतोरोन ताका पांय पडात. नाजाल्यार ताजो क्रोध चोडून तुमी मोरशात, कारण ताजो राग सोट करून पेट्टा. ताका शरणां घेतात तीं सुभागी. मोगा इश्टानो, पवित्र पुस्तकाचें शिकोवप करता आसतना आमकां जायत्यो गजाली दिश्टी पडटात. देवाचो राग कितलो आसा आनी मनीस देवाच्या मुखार कोण आसा. मनशान देवाची भिरांत कशी दवरूंक जाय हें सगळें आमकां पवित्र पुस्तक सांगता. आनी स्तोत्राचें पुस्तक तर एकदम बरें जावन आसा. स्तोत्राच्या पुस्तकान आमकां जायती जाणवाय मेळटा. ही जाणवाय संवसाराची न्हय, ही स्वर्गीची जावन आसा. आनी आयज हें स्तोत्राचें पुस्तक तुज्या पासत आनी म्हज्या पासत जायतें उपकाराक पडटा. मोगाळ भावणानो, ह्या स्तोत्राचें पुस्तक आमी सदांच वाचूंक विसरचें न्हय. तातूंत जें कितें बरयलां त्या प्रमाणे आमी करूंक जाय. तेन्नाच देवाचीं बेसांवां आमकां भरपूर मेळटलीं. मोगाळ भावणानो, हांव जाणा आयज जायते तरेच्या दुखांतल्यान त्रासांतल्यान तुका वयचें पडटा. तुज्या मनाक शांती ना आनी तुजें मन उचांबळ जाल्लें आसा. खरेंच आयज ह्या वेळार भियेनाका. दोनी जेजू क्रिस्त तुज्या सांगाता आसा. आयज तुजी कसली मागणी आसा, आयजूच चीट बरय आनी म्हाका कळय. हांवूय तुज्या पासत मागणी करूंक पळयतां. तर मोगाळ भावणानो, ही कार्यावळ आमी हांगा सोंपुया आनी फुडल्या कार्यावळीन आमी परत मेळुया.